सदीचे तसेच वाळपयचे सगळे लोक हांगासर एकठांय येवन सांजे मनयलावो. तसोच म्हाजो तांकां सदीत पाठिंबा आसता. जाली 4-5 वर्सां हो 5वें वर्स म्हजें. तांकां हांव सदीत हेल्प करता, तशेंच तांचोय म्हाका हेल्प आसता. तसोच आमचो कालवारी तो बी आमचो एक मेन खांबो. हांगासर सदांच सगळ्या वार्डान हें करता. सांजावांक जावं फेस्ताक आसतात तो. म्हाका सांग, तुमी सगळे मेळून मिसळून आहा ते वाळपयचे सण करता सगळे आमचे वाळपयचे क्रिस्तांव भाव म्हाजे सगळे वांगडा एक कडेन येवन आमी सांजे हे भोंवतोय बरो हितून उत्साहान केल्लो आहा. तांकां यो सांजो म्हणटा. आतां ही सांजो आहा न्हू, हां ही आमची परंपरा अशी आहा. तो सांगा. सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट आहा न्हू, 6 to 7 BC हो एक शहरान जल्म घेतलो. जेरुजालेम म्हणटा पळय थिंगा 8 किलोमिटर पयस त्या थिंगा जल्म घेतलो. आनी एक जोडपे आसले एलिझाबेथ आनी जकारियस म्हणून, तेजी आवय आनी बापूय. तेणें जल्म घेतलो. आनी तेणें जल्म घेतलो न्हू, तेणें खूब अन्याय चलता लोकांचेर ते बी सगळें तेणें पयलें. तो सादो मनीस आसलो, सादे कपडे आनी सादे घालपाचो सादो मनीस. आनी तेजेर कसलो तरी एक पावर, एक देवा बापान तेजेर एक पावर दिलो. म्हणल्यार तूं सत्येक लागून लढ आनी तुका आपूण सांगचो ना. तूं सत्येक लागून लढटा तो मनीस सदांच मरता, तशी एक परंपरा आहा. पूण तेणें कितें केलें, तो सत्य उलोवन तेणें अशें तेजेर जालें. म्हणजे एक दीस तें कशें दिसलें की आतां लोक जेन्ना अन्याय जावन कशें कशें काय काय कितें करता न्हू, सगळ्या लोकांक नवो जल्म दिवपाचो म्हणून तेणें कितें केलें, एक जॉर्डन म्हणून नदी आसली. आतांच्या प्रकृतीन ती जॉर्डनान पडटा, जॉर्डनान. आनी ती सगळी एरिया आहा पळय ती डेजर्ट एरिया. तेणें ते लोकांक बॅप्टिजम दिवंक स्टार्ट केलो. आनी तितून ताका आमकां संस्कार जाता बॅप्टिजम. उदक काडप, लोकांचेर घालप आनी तांकां शुद्ध करप. आनी त्या टायमार जो आमचो मसिया जिजस, ताका देखून तेणेंच बॅप्टिजम दिलो. कोणें दिलो? सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट हेणें ताका बॅप्टिजम दिलो. म्हणजे जिजसाक सुद्दां बॅप्टिजम तेणेंच दिल्लो. पूण आमचो जो बायबल अशें म्हणटा की तो सेंट जॉन द बॅप्टिस्टाक तो सत्तेचो रस्तो क्लियर करून घाल्लो लागून. आनी तेज्या उपरांत एक मोठो मनीस येवपाचो आसलो. तो कोण म्हणटा, तो सेंट जॉन द बॅप्टिस्टूच म्हणटा. आमच्या बायबला प्रमाणे तो म्हणटा. तो जेन्ना तो म्हणूंक लागलो, लोक म्हणूंक लागले तूं आमचो मसिया, तूं आमचो लिडर. आनी कोणी जाणां हांव लिडर जाल्यार खूश जावपाचो कोण तो मनीस. पूण तेणें म्हणूंक ना. तो कितें म्हणूंक लागलो, आपूण मोठो लिडर न्हू, आनी एक म्हाज्याहून मोठो लिडर येवपाचो आहा, तो आमचो जिजस म्हणून. आनी तेन्ना तेणें सेंट जॉन द बॅप्टिस्टान जेन्ना ते उदक काडून लोकांक जेन्ना न्हाणोवन जेन्ना तांकां बॅप्टायज करी न्हू, तो अशें तेणें अशें म्हटलें की एट वन मोर इज एट टू कम म्हणटा. आनी एक येवपाचो आहा, ही वील बॅप्टायज यू इन वॉटर एंड फायर. तो मनीस मोठो म्हाज्याहून आनी तो आमचो जिजस. आनी एक्चुअली सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट आनी जिजस हे कजन ब्रदर. कळ्ळें? ही आमची परंपरा. आतां तुमी म्हणटले हे तुमी उदकान उडयो मारता, उदक पडटा, हें कित्याक? सेंट जॉन द बॅप्टिस्टाचो हो उदक म्हटल्यार हे तिजी खुणा. कित्याक तेणी स्टार्टींग जेन्ना तो हे लोकांचेर अन्याय जाता ते पळोवन तेणें उदक घेवन लोकांक बॅप्टायज केल्लें. म्हणून आमी ते उदक म्हणजे आतां कितें करता, कोण उडयो मारता, कोण कितें करता, ते उदक म्हणजे आमचो एक संस्कार कसो. आतां बाकी ही आमची सोशल फंक्शन जाल्लें आहा. बाकी रिलिजियस जें कितें जाल्लें आसता तें सगळें चर्चीन जाल्लें आसता. मी हो सांजो हांव 100 वर्सां पळयता हांव. आनी हांव हांगासर सगळ्यां भितर जाणटो आहा भुरग्यां भितर. आमी हेच चलचे सदांच आनी सगळें कॉपरेशन दिवन आमी हो सांजो हो सदांच वर्साच्या वर्सा सोबोवचो. आनी कांयच करनासतना कोणाक हार्म करनासतना आमी हो दिसता पळय आमचे भुरगे आहात तेणी बरें करून हांगा दाखोवचें की हो सांजो आमचो वाळपयचो सदांच बरी हितून चलोन आनी इतली वर्सां चलोन हो येयलो आहा. म्हाका सांग अंकल, पळय येवप आतां सांजाव जाता न्हू, सकाळच्यान कितें आसता तुमचें? सकाळचे कांय प्रोग्राम व्हडलेशे करना. आमचे कडेन सगळ्यांक मीस आसता. ओके. मीस कामां जातकूच आमी थोडोसो प्रोग्राम करतात कॉपेला फुडें. ओके. आनी मागीर सांजचो आमी हांगासर करता सेलिब्रेशन. इतलें म्हणून आनी आमची लादीन आहा. ओके. 4 दोगांची लादीन आसता, कोणाच्या मागण्याची आसता आनी कितें आसता तेजेर मागण्या करूंक आसा फाल्यां. The voice for Coin.